आमची कोंकणीचो जो इतिहास आसा वो उणेशे इतले शेकडे आनी हाजेर आमची एक सांगपाची वस्त एक आहा की जेन्ना आमच्या भारत देशान हांव म्हणटा आमच्या एशियान पासून पयले पेपर जे छापलेले न्यूज पेपर ते गोंयान मदीं आनी रोमी लिपी मध्ये 1555 ह्या खंयच्या वर्सान म्हणजे आमचे रोमी लिपीचो इतिहास इतलो व्हड आसा आनी ह्या टायमार हो इतिहास फुडें वचपाक आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरम हाजे सगळे वावराडी हांगा हाजीर आसात. म्हाका एक धाकलो उगडास येता जेन्ना 18-19 वर्सांचो आसलो तेन्ना फादर आग्नेलान शिकतालो. नावेली फेस्त आसलें, फ्रेंडान तियात्राक आपयलो. त्याच दिसा 7 तियात्र चलतात 7 माटवांनी. आमचे कोंकणी रोमी लिपीचे तियात्रीस भावांनी घडलेले हाडलेले. कालूच फ्रेंडा मदेकात उलयतालो, तियात्राची गजाल करताले. कित्याक लागून? रोमी कोंकणीक लागून. अशें म्हणूंक लागले, अरे तो तियात्र बरो आहा, तो तियात्र बरो ना, त्या तियात्राक वचो नाकात, बेश्टे तिकेटीचे पयशे पिड्यार जातले. म्हजो हो आवाज आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक सांगता, जे तियात्र आमचे रोमी लिपी वावराडी बुरोवन हाडटात, घडोवन हाडटात, जो तियात्र बरो ना लेगून हाका तुमी तुमचो सपोर्ट करात. कित्याक आमची रोमी लिपीचो इतिहास हांगासुनूच आसा आनी हातूनच आमचे इतिहासाचे जी पावलां आसात ती जमनीन भितर गुटलेली आसात. देखून आमच्या तरणाट्यांनी जे कोण कोंकणी रोमी खातीर आपले फुडले मन दिवन काम करूंक सोदतात तांणी हे वार चालूच दवरचो आनी आमचे गोंयचे भाव जे रोमी लिपी खातीर सदांच वावुरतात तांणी ताका सदांच सपोर्ट करचो. इतलें सांगून रोमी लिपीचो मोगी जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा.